की आताचे भुरगे सर कशे आसा टेक्नॉलॉजी वायज, शिक्षणा वायज किंवा एक यूथ पॉयंट ऑफ व्ह्यू जर आमी म्हणटा, असो जर प्रश्न केलो जाल्यार की फ्युचरान जर आमकां गोंयान बरो लिडर जावपाक जाय, खरो लिडर बरो जावपाक जाय, जाल्यार तशे लिडर तयार जाता आतां गोंयान? भुरगे तशे तयार जाता? ऑफकोर्स हांव सांगता प्रत्येक बॅचीन बरे भुरगे 100% असतात. इनोव्हेटिव्ह भुरगे असतात. पण आईच्या व्यवस्थेन सगळेजण वयर पावता अशें ना. कशें जालां थोडी व्यवस्था इतकी आतां म्हाका सांग, हांव खूब बरो आसा, पूण हांव जर फाल्यां इलेक्शनाक उबो रावलो जाल्यार लोक म्हाका मतां दितले काय कितें? हो प्रश्न आसा. कित्याक हांव लोकांची चूक म्हणना. हांवें तुका उदळ म्हटलें न्ही, म्हाजी पर्सनल कामां हो सगळीं करूं शकता काय ना? तेवूय तितलेच इम्पॉर्टंट आसा. करतलो काय एवढी कॅपॅसिटी आहा काय ना? आनी ते कसो हो करतलो? हेचे कडेन कितें आसा, आयज लोक पळयतना हेचे कडेन पयसो कितलो आसा? हो कितें कोणाक जॉब लायतलो? हाका फाल्यां हो मंत्री जातलो काय ना? किंवा काय ना हेच्या कडेन? थोडे फावटी अशें लोकांक दिसता जो तत्व बी घेवन रावपी आसता तेचें कांयच जावचें ना. त्याखातीर बरो लिडर जो आसा त्याचे म्हणजे बऱ्या लिडराकय थोडे फावटी वेगळ्या हेतून पडचें पडटा. म्हणजे हांवें खूब लोक पळयला खूब बरे आशिल्ले पूण ते राजकारण पडल्या उपरांत तांकां थोडी एडजस्टमेंट करच्यो पडटात. पूण म्हाका दिसता हुशार भुरगे 100% आसात. बरे हुशार आमचे ह्या वर्सा एकटे भुरगे JRF क्लियर जाले. डायरेक्ट. आनी ते MA नासतना पार्ट 1 आसतना त्यांनी नेट क्लियर केल्ली पयली. सेकंड बट आमी दर वर्सा सरस्वती पुजनाच्या दिसा आमी जे नेट सेट भुरगे आमचे क्लियर करता न्ही तांचो सत्कार करता. आनी आमचे दर वर्सा किमान 2 भुरगे तरी नेट ह्यातून जी प्रेरणा घेता म्हणजे काल सत्कार जालो, काल आमी खंय तरी भुरग्यांक अशेंच फुडल्या वर्साचे कितें केलें सर आमी नेट क्लियर करून येणार म्हणपाक. हें जें आसता म्हणजे इतली कॅपॅसिटी तूं सांगता आमची थोडी भुरगीं इतली सुंदर सूत्रसंचालन करतात. हांवें आयज तर एक दोगांक सांगलां की तुमी पास आउट जाल्या उपरांत खंयी सूत्रसंचालनाचे कार्यक्रम तुमी सहज करूं शकतात. अनेक जण जे आयज सूत्रसंचालन करपी आसात ते आमचे स्टुडंट आसात. खूब बरें आसा सर. खूब जाणांक मेळ्ळा हांव. आज सगळे आमचे स्टुडंट आसात आनी ती बऱ्यापैकी करतात. तो कॉन्फिडन्स तेंच्या कडेन आसा. कितें जाता जाणा हांवें आमच्या भुरग्यांक म्हणजे हांव विशेषतः मराठीच्या भुरग्यांच्या संदर्भान सांगता खंय कमी पडटात आमची भुरगीं. आमची भुरगीं मराठी उलोवपान कमी पडटात. कित्याक मराठी उलोवपाचें खंयच शिकयलें वचना. इनफॅक्ट आमच्या कडेन खंयचीच भाशा उलोवप कशी हें शिकयलें वचना. कोंकणी